Welcome back to Incoa News. For the fourth time, a truck got stuck in the mud at a dug-up spot on Saligaon Kalangut route, left unrepaired after underground pipeline work. Locals complained of ongoing inconvenience to motorists and urge authorities to fix the road before the problem worsens. आता जर तुम्ही या रस्त्याचेर पळयत जाल्यार माझ्या फुडल्यान सुद्धा गाडयो अजूनही पार्क केल्ल्यो आसा। तर फाटल्या वाटेन जर तुम्ही पळयत जाल्यार तुमकां दिसना की हांगासर टू व्हीलर पार्क आसा, त्याच्या फाटल्यान एक टेम्पो पार्क आसा, ते सुद्धा फाल्यां सकाळी रोमो शकतात व आता सुद्धा रोमो शकतात काडटाना। आता हांव तुमकां व्हरोन दाखयता की माती हांगासरली इतली हांगासर मोव जाल्ली आसा की ऑलमोस्ट कमीत कमी 1 फुटाच्या वयर जर तुम्ही पळयत जाल्यार हांगासर डीप जाल्ली आसा, इतली माती हांगासर मोव जाल्ली आसा उदकान। सो खंय ना खंय सरकारान हेचेर लक्ष मारून पंचायतीन हेचेर लक्ष मारून टेम्पररी बेस तरी हेचेर एक माती घालून हे काम कंप्लीट करचे, जेणे करून इन फ्युचर लोकांच्यो गाडयो ज्यो आसात पळय हांगासर रोमच्यो ना। आता हांव तुमकां फुडें व्हरोन दाखयता की ऑलमोस्ट माती कितली मोव आसा हांगासर आनी कितलो डीप जाल्ली आसा पळय तो टायर जेन्ना हांगासर रोमलो पळय तेन्ना। आता तुम्ही फुडें जर पळयत जाल्यार हांव तुमकां आतां दाखयता की माती कितली मोव आसा हांगासर। आता तुम्ही पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट 1 फुटाच्या वयर हांगासर कमीत कमी म्हटल्यार ऑलमोस्ट ना म्हणत जाल्यार 1.5 फूट तरी हांगासर रोमता टायर, म्हटल्यार इतली हांगासर माती मोव जाल्ली आसा। सो खंय ना खंय सरकारान अशा गोष्टीचेर लक्ष मारून व पंचायतीन सुद्धा अशा गोष्टीचेर लक्ष मारून जाता तितले बेगीन हांगासर रितसर माती घालून हे काम कंप्लीट करचे। And there is no proper safety here. This road was dug to put the pipes, but till now it is not done, and people are facing problems, especially these people who are coming from outside here. तांकां खबर आसा ना हो रस्तो फोडलेलो आसा काय कितें आसा पळय ते हांगा ना बॅरिकेड्स घातलेले आसा आनी हो ट्रक आतां वयतालो एक कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर वयतालो, हिंगासरूच ग्रँड मोरोड एक वाडो आहा आनी तो पळय हांगासर आतां इतलो उगच जालो आसा। हांव सकाळीं हांगा गेल्ले पळय तेन्ना हांवें हो पळयल्लो, पूण आतां तो आजुनूय आसा हांगासर ट्रक आनी दीस इज द 4th वन आनी PWD इज नॉट इवन बॉदर्ड अबाउट दीस। आनी सालिगांव सारके रस्त्यांचे सगळे इज अ टोटल डिसास्टर। यू गो टू पिलेंट, यू सी द रोड एंड development करून आमचो आमदार गेल्लो, but this is the development we are facing. There is no public transport coming this side. They are using the Chogam, and this is the tourist area. This road is Chogam Road where the tourists are passing. This is what we are promoting, tourism here. And I would request the PWD minister to check into all this and the local MLA also, because every time we had a repeatedly आम्ही ताका सांगत आसा रस्त्याक लागून आनी करता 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 म्हणटा, पूण अजून मेरेन कांयच करूंक ना। आतां ताका 4 वर्सां जायत आयलीं, अजून हे दिस इज अ डिजास्टर वॉट वी आर फेसिंग हियर, एंड इट्स अ वेस्ट ऑफ मनी ऑल्सो फॉर दीस पीपल। आतां फाटी एक ट्रक काडून कितले 30 हजार सांगलेले ताका काडपाकूच ट्रक। सो I think PWD is a high time the local government, the local MLA has to check into this. आम्ही कितें केलां तो रस्तो हे करच्या आदी हाका PWD MLA सगळ्यांक आपोवन हाडलेले आमच्या पंचायतीच्या कॅबिनान, आनी आमी सांगिल्लें रस्तो हें करता जाल्यार कोर, पूण बेगीन रस्तो कंप्लीट करून दी म्हूण। मागीर लोकांक त्रास सांगना ना, कंप्लेन आमकां पंचायती घेतली म्हूण, पूण ते PWDच्या कॉन्ट्रॅक्टराचें मिस्टेक ती हें करून दवरपाक। पण आता हेतून कोण फेलियर जाल्यार? तुम्ही पंचायत फेलियर ना, आमी फेलियर सांगना, आमकां केल्लें जाय म्हूण आमी फेलियर जाल्यार PWD MLAनी ताका सांगुल्लें आमच्या फुड्यान की रेडी कर, नाल्यार फाल्यां पंचायतीन आपणाक विचारतले म्हूण कोण तरी। एज अ पंच हांव तुमकां सांगता, आमी सगळी ट्राय केली, आमी लेटरां घातली सगळ्या डिपार्टमेंटाक, मोस्टली PWD लायट डिपार्टमेंट हेंची लायटीचे केबल गेल्या दोन पसून व्हडल्या, प्लस वॉटर पायपलायन गेल्या कलांगूट सालिगांव जंक्शन पिलेन टू म्हणजे सिमिनारी टू कलांगूट पायपलायन गेल्ली आनी केबलिंग गेल्लें व्हडलें। सांगचें म्हटल्यार लोक येता आनी पंचायतीन बोव मारता की पंचायत पळयना, पूण आमच्या सायडीन पंचायती सायडीन आमी सगळे डॉक्युमेंट घातलेले आहा तांकां। प्लस मे म्हयन्यात अरावंड एप्रिलान आमी मिटींग घेतलेली सगळ्या डिपार्टमेंटा वांगडा, लायट डिपार्टमेंट, PWD, WRD सगळे येयल्ले आनी तेंचे आमकां आश्वासन दिल्लें की मेच्या 10 तारखे पयलीं सगळे जात्रा क्लियर जातले म्हणून। पूण आतां मेची 10 तारीख 2025 सांगलेलें आमकां। आतां म्हाका दिसता की 2026 मे आसतलें तेंचे म्हटलां आसतलें, आमकां खबर ना,
पण 100% 2025 मी म्हटलेली, पण आम्ही म्हटलं का म्हटलं तुका, कारण गेल्या ना 2-3 म्हयन्यान 2-3 ट्रक पडल्या भितर, सामके बरें तांकां हानी जाली, तांकां लॉस जाले, तांकां डबल लेबर घालचे पडले. पूण हेचें काम PWDन रिसर करूंक ना. आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर जे कॉन्ट्रॅक्ट कोणी घेतले न्ही तेणे शापूच पार घातलें, स्ट्रेट सांगचें पडलें. आतां ते पंच अशें उलोवंक जायना, कित्याक हांव रिप्रेझेंटेटिव्ह एका वाड्याचो सालिगांव पंचायतीचो. पूण कितें जाता एंड ऑफ द डे हे येयले का आमच्या पंचायती घालता, फोडटाना तेंच्यांनी आमकां विचारूंक ना. आनी आतां जेन्ना लोक पडटा पंचायतीचें काम हेजो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्ट घेतला हेंच्यानी, कितें लाखा करोडाचो कॉन्ट्रॅक्ट तो, आनी पंचायती धुकलतात. तुम्ही म्हाका सांगा, हांव डिपार्टमेंटाक घालता आनी मोस्टली आमच्या CMाक विचारता, CM सर प्लीज हेजेर तुमी मातशें पळोवन घेवचें, कारण हें सामकें वल्गर जाला, लोकांच्या जिवाक हानी, सगळ्याक हानी.